सुमोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसड वोंडारा आराधन तुका जेजू मोगा मोकळा जेजू तुझो वर्तो मोग नियाळून तुझ्या वर्त्या मोगाचो अनुभव जोडून वो मोग निरंतरी तुझे तावन आमकां तुझ्या पातकी भावनांक मेळटा म्हळ्यार त्या अखंड पातयेन आज आमी या तुझ्या मोगाक अर्घां दिवं या तुझ्या मोगा खातीर तुका दिनवास पाठोवंक हांगासर आमी आसां आनी सांगाता हे जेजू ओ तुजो मोग निरंतरी आमकां पाठय म्हणून मागोंक या मोगान तुझ्या भावनांक तुझ्या पाटलावदारांक सदां राखून सांबाळ व्हर म्हणून मागोंक आमी हांगासर आसां हे जेजू या वर्त्या तुझ्या मोगा खातीर तुका आमी अर्घां दिता आसतना तुका आमी वन दिता आसतना वो मोग आमकां सांडून घालिना आनी मुखार वो मोग सदांच तुजे तावन तुझ्या पातके भुरग्यांक तो सदांच मेळटा आनी वो मोग दिवंक तो सदांच तयार आसाय म्हळ्यार त्या विश्वासान तुजेर पातयेन दवरून तुका हांगासर आराधन करूंक म्हणून आमी आयल्या हे जेजू हो तुजो मोग आमा मेस्तांक कसो तुवें आदी पाठयलाय कसो तुजो मोग आमकां ह्या दिसा वरेक आमकां सांबाळून आयला तशेंच हो तुजो मोग निरंतरी आमकां तुज्या भुरग्यांक मुखारय सांबाळून दी म्हणून मागून आमचो मोग करच्या आमकां मोगान पळोवच्या मोगान आमची जतन घेवच्या तुका आमी आराधन करता आनी हें गीत आमी गायता उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां मेटोन आसाय पवित्रांगा तुजो दिवन आसाय जेजू मोगाळ्या आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका
ये जेजू या संसाराक तुका दडलेल्या पापान या संसारांतय ताका आसो मोग उगडापो केलो. ये जेजू तुझ्या बापान उगडापो केल्लो तो मोग तुझ्या उतरांनी तुझ्या करण्यांनी तुझ्या हर एका नर्त्यांत तुवें आमकां या संसारांत 2 वर्सां आदी उगडापो केलोय. आनी ये जेजू तो काळ भरती जातस तुजो उंचलो मोग तुजो खरो मोग कत नातलेलो तो मोग तो उगडापो करचे खातीर तुवें आमचे खातीर आमचे सोडवणे खातीर तुजो जीवच दिलोय. आनी अशें पातकाच्या गुलामपणांत आसलेल्या आमकां पातका वरवीं जे मरण आमकां राखोन आसलें त्या मरणांतावन आमकां वाटावच्या खातीर ये जेजू आमकां तुज्या मरणा मुखांतर सोडवून ती सदांच आमकां लाभाशी करून तुजो वर्तो मोग तुवें उगडापो केलोय. आनी अशें ये जेजू आमचो खरो जण एकल्याचो खरो सोडवणदार जालोय. आयच्या दिसा तुवें त्या कुर्सार्थान जोडलेली ती सोडवण नियाळून आनी ह्या मुखांत तुवें उगडापो केल्लो तो वर्तो मोग आमच्या मदीक हाडून आमी तुका आराधन करता. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता आमी आमच्या पातकांतावन उठोवंक नवें जिवीत जियोवन तुवें आमकां जोड दिल्ली ती सोडवण ती आमी स्विकार करूंक त्या सोडवणेंत आमी वांटो घेवंक त्या सोडवणेंत आमी जें कितें आमकां राखून दवरलां तें आमी आमचें करून घेवंक तें सर्गेचें रास आमी आपणावंक आमकां तूं आधार दी. तुजे कृपेन आमकां नेटय म्हणून हे जेजू तुजे लागीं मागोवन हे गीत आमी गायता आनी तुका आराधन करता. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण म्हाका दुसरो. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सोम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं आमचे जिणयेचो एक तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवणदारा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडवणदारा आराधन तुका. Alleluia.
Hallelujah, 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 Hallelujah. येशू जेजू क्रिस्ता तुझे समोर आम्ही थिबेरसर पडल्या आणि तुका आमचो देव म्हणून मानून घेवन आमचो वर्तो मोग करचो देव म्हणून वळखून घेवन आम्ही तुका आराधन करता आसतना या तुझ्या पवित्र हजरपणा मुखांतर तुझो मोग आमकां मेळो तुझ्या मोगाची रूच आमकां हर एकल्यांक लाभो आनी प्रमुख जावन हे जेजू पातक्यांची दया तूं करताय पातक्यांक सोदूंक तूं येताय या पातक्यांक सर्गाक व्हरचे खातीर तो सर्ग सोडून तूं ह्या संवसाराक आयिल्लोय आनी आमच्या फाटल्यान तूं आयिल्लोय आमच्या फाटीक म्हणल्यार बरें तूं लागताय कित्याक आमी हर एकल्यांनी जोडलेली तुका फाटी जोडलेली त्या सर्गाक पावलेली तुका जावंक जाय आनी ह्या खातीर हे जेजू आमकां तूं सोदून आयलाय तुज्या मोगातावन आमच्या पातकाक लागून पयस पावलेल्या आमकां पातकाच्या आशेक पातकान दिवच्या त्या क्षणीक सुखाक लोबदोन आमी वांगटी वाट धरलेल्या आमकां हे जेजू तुजी अगाध कृपा दिवन सांत पावलून सांगलेल्या प्रमाणे जेन्ना पाताक चडटा तेन्ना तुजी कृपाय वाडटा जी कोण पातकांत आसा जी कोण तुजे तान पयस आसा तांकां गरजाची उदंड कृपा लाभोवन तांकां सगळ्यांक या तुज्या सोडवण्यांत वांटोवती आनी त्या सर्गींच्या राजांत तांकां व्हर सगळ्यांक तुज्या मोगाचो अनुभव दी सगळ्यांक तुजो सांगात दी सगळ्यांक तुज्या काकुळतेन वेंग मार सगळ्यांक तुजी दया तूं दाखय आनी प्रत्येक जावन या पातकाक लागून कोण कश्टांत आसात कोण निराशेंत आसात कोण विविध गरजांनी आसात तांकां सगळ्यांक हो तुजो मोग मेळोन हे जेजू हो सगळो मोग तांचे थंय बरेंपण हाडून हो मोग तांकां नवी दिशा दिव हो मोग तांकां सुटका दिव हो मोग तांकां हर एका बंदपासांतावन सुटोवन तांकां खरी व्यक्ती खरी स्वतंत्रायेन भरलेली व्यक्ती करो म्हणून हे जेजू तुजे लागी मागोन तुका आमी आराधन करता तुजी स्तुती गाता तुका वंदिता तुका अर्घां दिता तुका महिमा दिता तुजी स्तुती गाता हालेलुया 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 आमी समेस्ता उबे रावया मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो दमदतांचीं कृत्यां पुस्तक आमी काडलें जाल्यार तातूंत 11वो अवस्वर आनी 18वी वळ अशी आसा देवान हेर जातींच्यांकी जिणी बदलन जियोवचो संदर्भ दिला म्हणून ते देवाक महिमा दिवंक लागले थंयसर आमी पळयता लोक जमा जाल्लो हजार आसलो आनी तो लोक ह्या देवाक ह्या सोम्यांक ह्या जेजूक महिमा दिता आनी महिमा दिवंक कारण कितें महिमा दिवंक कारण कितें गी म्हणून हांगासर स्पश्ट सांगलेलें आसा देवान हेर जातींच्यांकी जिणी बदलन जियोवचो संदर्भ दिला पळया हेर जातींच्यांकी म्हळ्यार पयलें ताणें जुदेवांक हो संदर्भ दिल्लो हो अवकाश दिल्लो तांकां मात्र न्हय केवल जुदेवांनी मात्र बचाव जायचे म्हणली ताची येवजण न्हय मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो बदलाक ताची येवजण पयलें तावन कितें जावन आसलें की म्हळ्यार हर एकल्यांनी बचाव जायचे म्हणली ताची येवजण आनी त्या खातीर आमी पळयता किर्तनां आमी गायता आसतना आमी गायता सर्व जनांगां तुजी सोडवोन पासारतेलीं सोम्यां सर्व जनांगां तुजी सोडवोन देखतेलीं सोम्यां असल्या उतरांनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो किर्तनकार उद्गारता आसतना त्या उद्गारांत देवाची खुशी देवाची योजन कितें गे म्हणून उगडापें जाता हर एकल्यांनी सोडवोन दिजे आनी ह्या सोडवोन घेजे आनी ह्या खातीर जेजू कितें करता अवकाश आमचे समोर दवरता
अवकाश आमच्या समोर दवरता. आनी हांगासर एक वाक्य आसा पळया, हें वाक्य कितलें अर्था बरें गे म्हणून थंयसर अशें सांगलां, देवान हेर जातींच्या की जिने बदलन जियोंसो. पळया तुमचे गुमान त्या उतरांचेर वरा, जिने बदलन जियोंसो म्हळ्यार जिने बदलली ना जाल्यार या बदली ना जाल्यार जियोंक जायना. खंयसर जियोंक जायना, ससनांक जियोंक जायना, त्या सिरगींच्या राजांत जियोंक जायना. त्या देखून जिने बदलाप गरजेची. आनी हो अवकाश हो जेजू मगाळ भावानाने बिनून आमकां हर एकल्यांक हर एका वेळार तो दिता. हो अवकाश आमच्या समोर तो उक्तो दवरता. कशें त्या लोकांनी हो अवकाश तांकां दिल्लेल्या खातीर देवाक महिमा दिली. आमी ह्या देवाक एक घडीभर महिमा दिवया, जिने बदलापाक अवकाश आमकां दिल्ल्या खातीर आनी जिने बदलून ससनाक जियोंचो अवकाश तुज्या आनी म्हजे समोर ताणें दवरलेल्या खातीर. अर्घां तुका सम्यान जेजू, होगलाप तुका सम्यान जेजू, स्तुती तुका सम्यान जेजू, जय जय तुका सम्यान जेजू, हरसितां तुका सम्यान जेजू, वंदितां तुका सम्यान जेजू, महिमा तुका सम्यान जेजू, आराधना तुका सम्यान जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी एक वाक्य आसा मगाळ भावानो बेनिनो, तें जावन आसा किर्तनांत आसलेलें वाक्य. 50 आनी 1 अवस्वर 12-13 वळ आमी वाचले जाल्यार हें वाक्य थंयसर आसा. हें वाक्य दाविदाच्या किर्तनांतावन काडलेलें आसा. दावीद कितें म्हणटा पळया, तो म्हणटा, तुजे सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी, तुजो सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. परतून म्हाका दी म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ कितें? ताणें तो संतोष होगडायला म्हणून अर्थ न्ही. ताणें तो संतोष होगडायला म्हणून अर्थ म्हाका भावान आनी बेनिनो. सोडवणेचो संतोष दाविदान कसो होगडायलो तें कळीत आसा तुमकां? कळीत आसा? ताणें पाताक आदारलें, पाताक आदारलें. वय मुगाळ भावान आनी बेनिनो, केदाळा आमी पाताक आदारता. तो बळ सोडवणेचो संतोष तो आमकां मेळना, तो मेळना. त्या देखून दावीद हांगासर म्हणटा, तुजे सोडवणेचो परतून म्हाका लाभय, म्हाका मेळा असो कर. ताच्या उपरांत तो अशें म्हणटा, उदार आत्म म्हजे थंय थीर सांबाळ, सदांच सांबाळ. तुजो आत्म दिवच्यान म्हजे थंय उदार जा, उदार जा. आनी तो आत्म सदांच सांबाळ. म्हजे वरवीं तो सांबाळूंक जायना, म्हज्या हस्कतकाये वरवीं तो सांबाळूंक जायना, म्हज्या वडण्या वरवीं, म्हज्या पातके वडण्या वरवीं तो स्पिरीट म्हजे थंय सांबाळूंक जायना. त्या देखून ताची हस्कतकाय तो वळखून घेता, ताचें उणेपण तो वळखून घेता आनी त्या देवा लागीं तो परतून मागता, हे जेजू तुवें मात्र वो स्पिरीट म्हजे थंय सांबाळून व्हरयेत. त्या देखून तो म्हणटा, वो आत्म म्हजे थंय थीर सांबाळ. ताचे उपरांत तो आखेरेक म्हणटा, कोट्या मनशांक हांव तुजी वाट शिकयतलो. पळया, एक नवें मिसांव हांव हातीन धरतलो. तें कितें मिसांव गे म्हळ्यार, कोठ्या मनशांक तुजी वाट हांव शिकयतलो आनी पातकी तुजेशी परतून येतले. पळय, पातकी परत्यान तुजेशी येतले. पातकी तुजे तान पयस पावले, पयस गेल्ले, पयस रावले, पयस उरले, त्या पातक्यांक हांव परत तुज्या पांयां तळी हांव हाडटलो. पळय मगाळ भावान बीन दाविदाची उतरां ती. आनी ती दाविदाच्या उतरां कोणा मुखांत्र सत जाल्यांत? दाविदाच्या संततेतावन उपजल्ल्या त्या कोंबऱ्या मुखांत्र. आनी तो कोंबरो जावन आसा वो जेजू क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी ह्या जेजून त्या दाविदाच्या पुतान, ह्या जेजूक आमी दाविदाचो पूत म्हणटा, दाविदाच्या घराण्यांत असो तो. आनी ह्या जेजून कितें केलां? ताच्या शिकोवणे मुखांत्र, ताच्या शिकोवणे मुखांत आमकां पातक्यांक देवाची वाट शिकयल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. कितली अपुरबाची उतरां पळय मगाळ भावान आनी बिनिनो. आमकां ही वाट कित्याक शिकयल्या? कित्याक शिकयल्या? कित्याक दाखयल्या? देवाची वाट आमकां कित्याक दाखयल्या? कित्याक म्हळ्यार मगाळ भावान आनी बिनिनो, एकाच एका कारणांक लागून आमी तुजेशी परतून येवंक.
आमच्या पथका वरवीं आमी वाट सुकलेली आसाव आमी परतून ताचे सरशी येवंक त्या देवा सरशी येवंक तो जावन आसा मगळ भावन आनी भयणीनो उद्देश आमकां जेजून वाट दाखयलेली आसो आनी आमी जाणां मगळ भावन आनी भयणीनो किर्तनांत दाविदान सांगलेल्या प्रमाणे तो आत्मो म्हजे तें सांबाळ तो सांबाळ हो आत्मो म्हजे तें सांबाळ दवरलेल्या वेळार मात्र म्हाका कितें जातलें सोडवणेचो संतोष म्हाका मेळटलो सोडवणेच्या वाटेन सोमकोंक म्हाका साध्य जातलें तुजेशें पाटी परतूंक म्हाका साध्य जातलें आनी ह्या जेजून कितें केलां ह्या दाविदान कितें केलां गे म्हळ्यार ताणें त्या पवित्र आत्म्याक बसयल्लो मात्र न्हय त्या पवित्र आत्म्याक ताणें दिलो धाडलो पेंतेकोस्ताच्या दिसा त्या उज्याच्या जिबा रुपार तो आत्मो वयर थावन तो आपल्या शिसांक मेळ्ळो पळय मकाळ भावना आनी भयणीनो हो जेजू हो आत्मा आमकां दिता मात्र न्हय तो तीर सांबाळूंक ताचे कृपेन तो आमकां भरता तर मगाळ भावानो आनी भयणीनो ह्या पवित्र आत्म्यांक आमी मागया त्या दाविदाच्या उतरांनी आसचें तें मागणें आमचें करून घेवया सोडवणेचो संतोष परतून आमकां दी देवा दी सोम्या म्हणून आमी मागया त्या आत्म्यांक आमकां दी आनी तो आत्मो आमचे तें तीर सांबाळ म्हणून आमी आशेन बरी जिणी जियोवच्या आशेन सोडवण जोडचे ते आशेन सोडवणेंत वांटो घेवचे ते आशेन जेजून येदोळूच ती सोडवण आमकां जोन दिल्या ती आमी आपणावच्या आशेन ती आमची कण घेवच्या त्या उर्बेन आमी हें मागणें करया तिताक बरयलेलें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर आमी पळयता तिसरो अवसर 5वी वळ अशें म्हणटा आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्हय बगार आपल्या काकुळतीन ताणें आमची सोडवण केली ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नाना मारिफात आनी पवित्र आत्मा दिता त्या नव्या व्यक्तित्वा मारिफात ताणें आमकां फावो केली कितल्या पुरबायची उतरां पळय मगाळ भावना बिनो तीत कितें म्हणटा पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां मेळिल्ल्या नव्या व्यक्तित्वा मुखांतर ही सोडवण आमकां फावो जाली तशें म्हणल्यार जो पवित्र आत्मा हो जेजू आमकां दिता ताच्या मुखांतर आमी नवे व्यक्ती जाता नवें व्यक्तित्व आमचें जाता वो पवित्र आत्मा असलें ट्रान्सफॉर्मेशन असलें नवें साव आमच्या जिवितांत हाडटा त्या देखून मगाळ भावन आनी भयणीनो ह्या पवित्र आत्म्याची गरज वळखून घेवन ह्या पवित्र आत्म्यान आमचें तें हाडचें तें नवें साव वळखून घेवन ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां दिवचो तो आदार वळखून घेवन ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां मेळचो तो सोडवणेचो आनंद वळखून घेवन ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं देवान आमकां दाखयलेले जेजू क्रिस्तान आमकां शिकयलेले ते वाटेन आमकां चलोवंक मेळच्या त्या नैतीक बळांतय विश्वास दवरून हे जेजू ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां दी ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां प्रेरीत कर आनी ह्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरोवन सदांच आमी खरे वाटेक लोबदोंक आमकां आदार दी मागोवन गीत आमी गावया सर्वरन्नो नानु प्रीतीसबेको तुज्या वाटेन हांवें सोलोवंक जाय देवा वय तुज्या वाटेन हांवें सोलोवन ती सोडवून हांवें अनुभव करी जाय देवा म्हणून मागोवन हें गीत आमी गावया सर्वरन्नो ना प्रीतीसबेको ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನೋಯಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಬನ್ನಿ ಪಾವನ ಆತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ वय पवित्रात्म्या कसो तूं त्या दंडतान वयर देवन आयिल्लोय उज्या पार तूं देवन आयिल्लोय तांकां सोडवणेचो संतोष ह्या मुखांतर तुवें दिल्लोय आनी अशें सोडवणे खातीर तांचो जीव सयत दिवंक ते तयार जाले
आनी अशें तांचे सोडवून तांणी तांची कन्न घेतली. हे जेजू आमकांय त्याच प्रमाणे जिवंक, त्याच प्रमाणे सोडवणीच्या संतोषांत आमी वांटो घेवंक ह्या पवित्र आत्म्याक आमकां उद्दार मापान तूं दी म्हणून मागून हें गीत आमी गायता. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋವಿಸಿದವರನ್ನ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಸರ್ವರನ್ನು ನಾ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ನೋವಿಸಿದವರ ಕ್ಷಮಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಸಂಕಟಮಣ್ಯ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. हे पवित्र आत्म्या दिसपट्टें जिवीत जियेत आसतना जायत्यो थाळण्यो आमकां येतात. वय देवान दाखयलेली वाट आमी चलता आसतना जायत्या रितीच्यो ताळण्यो येवन ह्या वाटेर तावन आमकां पयस ह्यो ताळण्यो व्हरूंक पळयतात. वय हे पवित्र आत्म्या ह्यो ताळण्यो हांवें झुजोवंक जाय. म्हज्या सशक्तेन ह्यो ताळण्यो झुजोवंक हांव शकना, पूण तुजी ती सकत म्हाका मेळिल्ल्या वेळार ह्या ताळण्या विरोध खंड जावन हांव झुजोवंक शकता आनी परत त्या देवान दाखयलेले ते वाटेन सोमकोन वय तो सोडवून म्हजो करूंक हांव शकता. त्या देखून हे पवित्र आत्म्या म्हजे थंय तूं ये सगळ्या ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक म्हाका कृपेचो आधार लाभासो कर. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ, ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ,
अभिषेक माड बन्नी पवनात्मरे ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ये आत्म्या कसो सैतान आदामाने येवेक ताळूंक सुरवेरस आयिल्लोगे तो सैतान अजून आमकां तुज्या भुरग्यांक ताळता. तुज्या उपादेसा प्रमाणे जियेनासतना रावोंक, जें कितें आडवारलां तें करूंक, आडवारल्या संगतेन थंय आमकां वचोंक वो सैतान ताळूनच आसा. ह्या सैतानाचे सकत ती बांदूंक म्हणून तो आयिल्लोय. ह्या सैतानाच्या सक्तेतांव हे जेजू आमकां सुटका दिवंक तो आयिल्लोय. आनी ह्या पवित्र आत्म्यांची सकत केदाळ आमचे थंय आसा. ह्या पवित्र आत्म्याचे सक्तेन ह्या सैतानाक पयस करूंक, ह्या सैतानाक जापी दिवंक, ह्या सैतानाचे आयकनासतना रावोंक, ह्या सैतानाच्या गोडशा गोडशा उतरांक लब्ध नासतना रावोंक, बदलाक तुका मात्र लब्धून जियोंक, तुजी मात्र सेवा करूंक, जें कितें तुवें आमकां फरमायलां तें मात्र आमकां करूंक आमकां आदार मेळटा. तर हे पवित्र आत्म्या आमचे देवून ये, ह्या सैतानाचे सकत बांदूंक आनी जें कितें आमकां देव फरमायता तें करूंक आमकां आदार कृपा दिवंक आमचे थंय तूं ये म्हणून हे पवित्र आत्म्या आमी मागता. सैताना शक्तिया बंदिसबेकु पवित्रात्मरे शक्ति ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಸೈತಾನ ಶಕ್ತಿಯ ಬಂಧಿಸಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ರೋಗಿಗಳಿಗೆ ಸೌಖ್ಯ ನೀಡಬೇಕು. ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. Hallelujah, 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 hallelujah. ये सोम्या जेजू ख्रिस्त तुम्हें बसलेल्या पवित्र आत्म्या कशा तुझ्या बसवण्यासर जाऊन थंयसर त्या आपोस्तलांक मेळोसो केलोय की हे सोम्या जेजू ख्रिस्त तशेंच तुवें आमकां सांगलां बापा लागीं आमी मागलेल्या वेळार
वो पवित्र आत्मा उद्धार मापन आमकां दितलो म्हणून ह्या तुज्या उतरांचेर हे तुज्या शिकवण्याचेर भावार्थाने विश्वास दवरून आज ह्या पवित्र आत्म्याक आमी आमचेर आमच्या भुरग्यांचेर हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर पिडेसांचेर तुज्या तान पयस पावलेल्यांचेर हर एकल्यांचेर आमी मागता ह्या तुज्या उतरां सरी जावन आमकां हर एकल्यांक तो पवित्र आत्मा दी आनी हे वरवीं आमी आमच्यो पातकी वाटो सांडून तुवें दाखयलेल्या तुज्या पवित्र आत्म्यान दाखयलेल्या त्या सर्गेच्या बापान दाखयलेल्या वाटेन आमकां समकोंक हे जेजू ह्या पवित्र आत्म्याक उदारपणान आमकां दी म्हणून हे मागणी आमी करता हे मागणे मानून घेवन आमकां हर एकल्यांक तो तीर तुज्या वाटेन सांबाळचो आत्मा आमकां फावो कर आमी सदांच त्या सोडवणेच्या वाटेन चलोंक आनी त्या सोडवणेचो संतोष भरपूर मापान आमी आमचो करूंक आमकां ह्या पवित्र आत्म्याचो आदार लाभाचो कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सुम्यान जेजू अर्घां तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जय जेजू जय तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान जेजू वंदितां तुका सुम्यान जेजू वंदितां तुका सुम्यान महिमा जेजू तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान स्तुती जेजू तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जय जेजू जय तुका सुम्यान जय जेजू जय तुका सुम्यान आराधन जेजू तुका सुम्यान आराधन जेजू तुका सुम्यान आराधन जेजू तुका सुम्यान आराधन जेजू तुका सुम्यान जेजू देवाचें उतर आमी आयकुया मगाळ भावांनो आनी भयणीनो लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता तो येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलून वेतालो थंय जक्केव नांवाचो एकलो सुंकागरांचो मुखेली आनी दुडवाद एक मनीस आसलो जेजू कोण म्हण पळोवंक तो बारीस आशेतालो पूण तो मोठो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो कित्याक जेजू तेणेच्यान वेसो आसलो त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हणलें झक्केवा वेगीन सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय झक्केव सरारा देवन आयिल्लो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता प्रेज द लॉर्ड अर्गां तुका सुम्यान जेजू होगळाप तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू हर्षितां तुका सुम्यान जेजू वंदितां तुका सुम्यान जेजू मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो सुवार्थेचें वाचप आमी आयकलें हे सुवार्थेंत मिलाकात आसा भेट आसा कोणाची भेटगी म्हळ्यार झक्केवाची आनी ह्या जेजूची आमी पळयता हे सुवार्थेंत जेजू येरिको शहराक येता जेजू येरिको शहराक येता येरिको शहर खंय आसलें गे म्हळ्यार आमी इल्लीशी जियोग्राफी पळयली जाल्यार आमकां कळीत जाता येरिको शहर जुदेयाच्या गडीर आसलें जुदेयाच्या गडीर आसलें आनी हांगासर कितें जातालें गे म्हळ्यार कोण दुसऱ्या गांवांत तावन जुदेयाक येतलो गे तांचे तावन ते सुंक घेतले आनी हेर देशांत तावन कोण तांच्यो वस्तू हाडन दुसऱ्यो दुसऱ्यो वस्तू हाडन येतले गे तांचे तावनी सुंक ते घेतले त्या देखून हें शहर एक महत्वाचें शहर म्हणून आमी म्हणयेत थंयसर जायतें बिजनेस जातलें आनी थंयसर आसलो कोण गे म्हळ्यार झक्केव झक्केव कोण हांगासर ही सुवार्ता पळयल्यार आमकां कळटा झक्केव जावन आसा एक सुंकागार केवल सुंक वसूल करचो मात्र न्हय आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा गे म्हळ्यार
तो सुंकागारांचो मुखेली ताचें स्थान मोगाळ भवन बेनिनो उंचलें आतांच्या लेखार आमी म्हणयेत तो एक मॅनेजरियल लेवलार आसलो कांय जनरल मॅनेजर या CEO तसल्या एका हंतर आसलेलो मनीस ल्हानसो लाटपट एजंट न्हय ओडलो मनीस ताच्या उपरांत ताका कुडसून आनी एक वाक्य थंयसर पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा तो तोलो मनीस मात्र न्हय बदलाक तो दुडवादीक ओडलो मनीस ग्रेस्त मनीस आनी ह्या ग्रेस्त मनशाक खबर मेळटा तें कितें म्हळ्यार जेजू ताच्या शहराक येरिकोक येता आमी पळयता ही सुवार्ता खंयचे अवस्वरांत अध्यायांत आसा की म्हळ्यार 19 अध्यायांत आसा येदोळवारे कितले अध्याय जाल्यात 18 अध्याय जाल्यात तशें म्हणटा आसतना ह्या 18 अध्यायांनी आमकां कळीत जाता की जेजू ऑलरेडी एक फामाद मनीस जाला तो फेमस जाला त्या देखून एकलो फेमस मनीस आमच्या गांवांक येता म्हणटा आसतना आमी कितें तरी करन ताका मेळोवंक या ताका पळोवंक आमी वेता न्ही गे आतां एकलो फेमस मनीस आमकां आयलो म्हळ्यार आमी हो अवकाश उपयोग करता आनी जाकेवाक ही खबर मेळ्ळीच आमी पळयता तो कितें करता की म्हळ्यार जेजूक मेळोवंक येता आनी एक समस्या कितें की म्हळ्यार तो गात्रान मोटवे आसलेल्यांक हें कळीत आसा ह्यो समस्या कळीत आसा कितें म्हळ्यार मुखार लांब मनीस रावतीत जाल्यार फाटल्यान मोठे मनीस असल्यार त्या केटींत तांकां तांचे पाट सोडल्यार मुखार आसलेल्यांचे पाट सोडल्यार दुसरें खंयचेंय तांकां दिसना न्ही दिसता गे दिसना मोठव्या मनशांची गजाल ती थोडे मस्त लांब आसतात तांकां समस्या कितें म्हळ्यार कारार पुरो बसोवंक समस्या खंय एकलो म्हणा लागलो घराच्या दारवंटल्यान येता आसतना हर एक पटी ताणें अशें बागोवन वचपाचें म्हळ्यार थोडे पटी जायते पटी ताका ताजो दारवंट लागलो आसा आनी बसार येता आसतना जाल्यार रिगोवंक आनी बरो बारीक कस जातात म्हणटात त्या देखून लांब आसलेल्यांक दुसरे समस्या आसात मोठवे आसलेल्यांक वेगवेगळे समस्या आसात त्या देखून हर एकांती समस्या आसात त्या देखून हायट एका तराचें आसल्यार बरें कोण ना तशें म्हणटा आसतना हांगासर आमी पळयता हो जाकेव ताका कांयच दिसना आनी तो कितें करता मोगाळ भवन आनी बेनिनो कितें करता एका सिकामोर ट्री आमच्या कोंकणींत रुमडीचो रूख म्हणून आमकां सांगलेलो आसा तो जायक रुमडीचो रूख गी सिकामोर ट्री आनी रुमडीचो रूख म्हळ्यार एकतगी ह्या दुसऱ्या तोर्जुमांनी ब्लॅकबेरी ट्री म्हणून सांगलेलें आसा त्या देखून खंयचो रूख जाल्यार म्हणना आमकां तें गरजेचें न्हय पूण तो रुखाक सरता तुमी चिंता मोगाळ भवन आनी बेनिनो एकलो CEOच्या हंतार आसचो मनीस CEOच्या हंतार आसचो मनीस तितलें मात्र न्हय एक ग्रेस्त मनीस रुखाक सरता म्हळ्यार लजेची गजाल न्ही गे भुरग्यांनी रुखाक सोडून पळोवचें आमकां कळटा भुरग्यांनी रुखाक सोडून आमकां पळोवचें आमकां कळटा आनी थोडे पटी थोडे जाण येता आसतना थोडे ते ल्हानशा बिल्डिंगाच्या मार्गाच्या कामार आनी खंयच्या कामार खंय तावन UP तावन आनी खंय तावन आयिल्ले आसात तांणी वचून रुखार सोडून पळयल्यार कोणी तांकां व्हडलें कांय लेखिना आसनात पूण ह्या एका ग्रेस्त मनशान येरिकोंत फामाद जाल्ल्या मनशान एका CEOच्या हंतार आसच्या मनशान रुखाक सरचें म्हळ्यार न्ही गे कितले जाण हसल्यात कोण ना कितल्या जाणांनी ताची केळकुळां केल्यांत कोण ना ताच्या मतीक कितले पोटी ते चिंता पायलें कोण ना हांवें त्या रुखाक सोडून पळोवचें गे हांवें येद्या व्हड मनशान म्हाका कसकालें इन्फ्लुयन्स करन म्हाका ताका लागीं वचचें येतालें
करियत गुतो ना म्हाका ताज्या मतीन कितें पुरो आयलें म्हणून पूण म्हगेल भावान आनी भयणीनो त्या वेळार आपणान जेजूक पळयचें आपणाक जेजून पळयचें त्या देखून ताची ती कितें ग्रेस काय आसा त्या विशयान चिंतिनासतना ताच्या स्थाना विशयान ताच्या मना विशयांत चिंता करिनासतना तो कितलो खालतो जाता पळया जाकेव कितलो खालतो जाता ल्हान जाता त्या जेजूक पळोवच्या खातीर त्या जेजूचेर एक दिश्ट घालचे खातीर ह्या वक्तार ताणें कितें करियत तें सगळें तो करता आनी त्या रुमडेच्या रुखाक सरता आनी जेजूक पळयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 ती आशा मोगाळ भावान आनी भयणीनो ती आशा आज हांगासर इस आशा घेवन कंडी जावन आमी हांगासर आसां ती आशा घेवन आमी हांगासर आसां ही आशा घेवन कोण जी येता मोगाळ भावान आनी भयणीनो ही आशा घेवन कोण जेजूक मेळोवंक जेजूक भेटोवंक आशा येता मोगाळ भावान आनी भयणीनो तांचें तें एक व्हरतें बरेंपण जाता तें बरेंपण कितें म्हळ्यार जेजू आमचेर दिश्ट घालता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया सुवार्थेंत अशेंच जालें जेजू वयर सोडलेल्या त्या जाकेवाक पळयता पळयता तितलें मात्र न्हय मोगाळ भावान आनी भयणीनो तो जाकेवा लागीं उलोवन कितें म्हणटा आज हांवें तुमगेर येवंक जाय ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार आज हांवें तुमगेर तुमचो सैरो जावन हांवें येवंक जाय म्हळ्यार तुमगेर हांवें जेवणाक हांवें येवंक जाय म्हणल्याचो अर्थ थंयसर आसा मोगाळ भावान आनी भयणीनो आतां हांगासर आसा आतां जेवणाक वेचें म्हळ्यार कितें जेवणाक वेचें म्हळ्यार आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी कोणा सांगाता जेवता सांगा पळय सडावत जावन कोणा सांगाता जेवता सडावत जावन आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यान सवय आमी आयस्ट जेवचें आमच्या सगळ्या जिविताचे अवद्यंत आमी आयस्ट जेवचें कोणा सांगाता आमच्या घरच्यांक सांगाता न्ही गे ताचे उपरांत आमच्या फ्रेंड्सांक सांगाता आनी ताचे उपरांत कोण आमच्या संबंधांत आसात तांच्या सांगाता न्ही गे कोणाक आमची वळख आसा कोण आमच्या संबंधांत आसात तांच्या सांगाता न्ही गे जेवण कितें गे म्हळ्यार जेवण एक बैलो गुर्त कितें म्हळ्यार म्हाका आनी एकल्याक एका रितीचो संबंध आसा म्हाका आनी एकल्याक एका रितीचो एकवट आसा हांव आनी एकल्याक जेवणाक आपयता म्हूण सांगल्यार आतां पळया सैरीक जाता न्ही गे सैरीक जाता आतां सडाव जावन मोगार पडोवन काजार जाता पूण मोगार पडल्या उपरांत ते घरच्यांक सांगतात घरच्यांक सांगून कितें करतात आनी तांगेर वेचें जेवणाक आनी तांच्या घरा वेचें जेवण जेवण कर नायल्या उपरांत ताजो अर्थ कितें संबंध घट्ट जालो म्हणून अर्थ तीर जालो म्हणून अर्थ वय की न्हय हांगासर मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजू जेवणाक आपणाक तुमगेर येजे म्हणून सांगता आसतना तो कितें म्हणटा गे म्हळ्यार म्हाका तुजे लागीं संबंध आसा करूंक मौन आसा म्हाका तुजें तें एकवट दवरूंक आशा आसा पळया मोगाळ भावानो आनी भयणीनो जेजूची आशा ही जेजूची आशा ती आनी जेजून कितेंच चिंतू ना जेजू कळीत आसलें तो सुंकागार म्हणून सुंकागाराक त्या समाजांत तितलो मान नातलो ताका पत्की म्हणून लेखतले परपेच्युअल सिन्नर म्हणून आपयतले परपेच्युअल सिन्नर म्हळ्यार कालें परपेच्युअल म्हळ्यार कालें निरंतर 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 पत्कांत आसो कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावानो भयणीनो जाकेव सुंक वासूल करच्या कामार आसलो सुंक वासूल करचें म्हळ्यार तें कितें म्हळ्यार कानुना प्रकाराचे सोरे करचे ती सोरी सोरीत पूण कानुना प्रकाराचे सोरी तितले मात्र न्हय तो कोणाक सुंक वसूल करून दितलो कोणा खातीर वो उरतलो रोमागारां खातीर
रोमांगारां खातीर जुदेवांनी रोमांगार कितें जावन आसलें दुस्मान जावन आसलें कित्याक म्हळ्यार जुदेवांक तें जेरुसलेम तें इस्रायल प्रांत गांव कोणें दिल्लो देवान दिल्लो देवान अब्राहमाक इजाकाक जाकोबाक दिल्लो न्ही आतां कितें जालां जुदेवांच्या आपणाच्या जाग्यार कोण रावल्यात ते रोमांगारांनी स्वाधीन केलां आनी रोमांगार आडाळ तें चलयतात आनी हे जाके वता जाल्यार कितें करतात ह्या जाके वता जाल्यार ह्या जुदेवान तावन कितें सूंक वसूल करून कोणाक कुमो करतात तांच्या दुस्मानांक कुमो करतात तांच्या दुस्मानांक कुमो करतात आनी त्या देखून असलो सुंकागार तो आनी त्या देखून आमी पळयता मगाळ बाबान लोक ताका पातकी म्हणून लेखतात पातकी म्हणून लेखतात पूण मगाळ बाबान बीन ओ जेजू ह्या जाकेवाच्या फाटल्यान लागला म्हणटा आसतना आमकां कितें कळटा गे म्हळ्यार तो हर एका पातक्यांच्या पाट्टेक लागला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय मगाळ बाबान बीन हर एका पातक्यात ताका संबंध बांदून हाडूंक मन आसा आशा आसा ताचे तें ताणें पाटी परतचें म्हणून आशा आसा म्हणून ह्या घडिता तावन आमकां थंयसर जेजू दाखयता पळय मगाळ बाबान बीन असलो जेजू आमचो आमचे ते संबंध आसा करूंक आशेवचो आमचे ते संबंध आसा करूंक थानेवचो आमचे ते कितें पाताक आसा तें तो लेखिना पूण मगाळ बाबान बीन आमचे थंय तो येता आसतना आमकां तो मेळटा आसतना आमकां तो आपयता आसतना आमकां दुसरो निर्भोग ना म्हळ्यार पाताक सांडचे शिवाय आमकां दुसरो निर्भोग ना पाताक सांडून आमी ताचें तें वसा जैस जें कितें जाकेबान आखेरी केलें तेंच जाकेब उपादेसां फाटीं परतलो आनी तो जिखलेलो जालो आनी जेजून ताका म्हणलें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयली ह्या घराक बाचावी आयली जाकेवाक बाचावी आयली केदाळा मगाळ बाबान बेनिनो जेजूक तो पयल्यान पळोवंक आशिल्लो तो वळ जेजून ताचे ताण बागयली मात न्हय ताका पळोवंक मेळ्ळो आनी केदना जेजू तांच्या घरा आयलो तेदना ताणें कितें केलें ताची जिणी बदलिली ताणें कितें लुकसाण केल्ली आसा ती ताणें फारीक केली आपणाच्या पातकांची दूख ताणें धरली आनी अशें ह्या मुखांत्र सोडवून ताका लाभली मगाळ बाबान बेनिनो ओ जेजू आमच्या हर एकल्यांच्या पाटेक लागला हर एकल्यांच्या पाटेक लागला आनी वो जेजू हर एकल्या लागीं आज विचारता हर एकल्या लागीं आज विचारता म्हाका तुजें तें येवंक जाय म्हाका तुजें तें येवंक जाय म्हाका तुजें तें एक बरो एक निकट एक घट संबंध बांदून हाडूंक जाय म्हणून तो आशेता तो सांगता म्हाका तुमगेर येवंक जाय म्हणटा आमची प्रतिक्रिया कशी आसूंक जाय मगाळ बाबान बेनिनो वय कशें जाकेवान त्या जेजू तांच्या घरा स्वागत केलो गे तशें आमी ह्या जेजूक आमच्या जिवितांत स्वागत करूंक जाय आमी स्वागत केलां म्हणलें कशें दाखोवंक जाय ताणें आशेवचें तें कर उपादेश पाळून जें कितें जेजून सांगलां तें पाळून आमी ताका न्ही जाय की आमच्या जिवितांत स्वागत केलां म्हणून दाखोवंक जाय तो व्हड मगाळ बाबान बेनिनो जेजून हाडलेले सोडवून म्हाका तुका हर एकल्याक फावो जातली जर जेजूक स्वागत केलां म्हणून सांगून म्हजें आदलें जिवीतच हांव जियेतां जाल्यार जाय की हांवें जेजूक स्विकार करूं ना म्हणून जाता हांवें स्विकार करूं ना म्हणून जाता हांवें वेलकम केल्लें बरें जायना त्या देखून सोडवून मेळा जें जाल्यार मगाळ बावन म्हणून जेजूक घेतल्या उपरांत जेजून आशिल्ल्या प्रमाणे जेजून शिकयलेल्या प्रमाणे हांवें करूंक आसा आनी तो व्हड मगाळ बावन बेनिनो ती सोडवून आमकां फावो जाता तर आमी कोणी देवाच्या काकुळतीतून भायर नाव देवाच्या काकुळतीतून भायर नाव जाकेवाक लोकांनी कितें चिंतलें गे म्हळ्यार जेजूक सांगलें अळे वो पत्क्यांचो सोयरो जावन गेला म्हणून कित्याक म्हळ्यार लोकांनी चिंतलें त्या जाकेवाक आनी मुखार देवाची काकुळत मेळना ताच्या पत्काक लागून तो निरंतरी पत्कांत आसा
सोरोंक नजो म्हळ्यार त्या उपादेसाक विरोध येता कित्याक म्हळ्यार सूंक वसूल करच्या मुखांतर तो निजायके सोरो नासलो सोरी करनासलो त्या देखून लोकांनी चिंतलें ताका आनी सोडवण ना म्हणून पूण जेजून कितें सांगलें जेजून कितें दाखयलें ताच्या काकुळती भायर कोणीय ना अरे एकल्यांक केदें व्हड पातक्याक जाल्यार तुमच्या जिवितांत केदें व्हड पाताक तुमचें तें जालां जाल्यार तुजी देवाची काकूळ तुका मेळटा देवाची काकूळ तुका मेळटा ताची काकूळ तुका उक्ती आसा आमी वडोलो आराधनांत पय सुरवेर सांगलेल्या प्रमाणे तो आमचें तें अवकाश उक्ते करून दवरता सदांच अवकाश आसात जिणे बदलून आमकां जियोंक आमकां अवकाश तो परत परत दिता मोगाळ भावान आनी भयणीनो तर ह्या जेजू खातीर आमी अर्घां दिवया ताका दिनवासया आनी ताका आशेवया ताका आमचें तें स्वागत करया आनी ताणें आशेवची जिवीत जियोन त्या सुडमण्याच्या मार्गान आमी चलया ह्या खातीर तो देव वो जेजू आमकां ताचो आदार दिवंक दी ताची कृपा दिवंक दी म्हणून आमी मागया अर्घां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू वंदितां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 एक घडीभर आमच्या दोळ्यां आमी दंप्या या जेजू ते आमी आसां या जेजूक आमी लागीं सरल्या वो जेजू आज आमकां लागीं सरता आमचें तें ये म्हणून ताचे लागीं मागया आमचें जिवीत तुका समर्पित म्हणून आमी सांगया येदोळ वारेक उपादेस मोडून आमी जियेता जाल्यार आनी मुखार उपादेसा प्रकार आमी जियेतले हांव जेजू म्हणून आमी सांगया तितले मात्र न्हय या वर्त्या मागण्या सुमे आमच्यो इतर गरजो ताचे समोर दवरया जायत्यो गरजो हाडून आमी हांगासर आसा जायत्या खातीर आमी मागता म्हणून आमी सांगलेलें आसा जायतीं कश्टांत पिडेंत आसलेलीं आसात काम नासतना आसलेलीं आसात विविध आकांतांनी आसलेलीं आसात तांकां सगळ्यांक ह्या पवित्र सक्रामेंतांत कृपा वळोवन दी आधार मेळोवन दी आनी वो जेजू तांकां सुटका दिवंक दी सोडवणेचो संतोश तांकां मेळासो करून दी आनी अखेरीक त्या सर्गेंच्या राजांत मेळच्या त्या शाश्वत सुटकेचो तांकां संतोश मेळच्या खातीर तांकां तो सदांच गरजाचो आदार फावो करून दी म्हणून आमी मागया ताची बेसांवां ताच्या आशिर्वादा मागून दिबेर पडून ताका आराधन कर गावया आमी गीत येद्या व्हडा सक्रामेंत साष्टांग नमन करूया पूर्वेल्या त्या रूपा बोधला नव्यो रीती आदया सर्वोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा तशे पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा ससना ससना एका स्थळ्यान हर्षिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावडता आमेन प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता
ह्या विचित्र सक्रमेंताक तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.